मातशें येता येता ओके जेमेन जाल्यार आयज हांव सकाळ लेगून हिंगा दोतलो मुकोडे एक पिक्चर आहा तें सांगना जाल्यार मुकोडे एक पिक्चर आहा हे पिक्चराचेर एक फोटो आहा तो फोटो कोण तो आयडेंटिफाय करपाचो कोण येता पयलो ओके ते पिक्चर जाय जाणा पयलें आसतलें एनीवन वॉन्ट टू सी टेक अ रिस्क डोंट वरी हाचेर हे मुकोडे एक पिक्चर आहा धाकटें पिक्चर तें इज अ फेमस पिक्चर ते कोण तें सांगपा जाय कोण येता जे वॉन्ट टू ट्राय कम कम रेडीज म्हाका जेवेर आयज आख्या नायट भिजला एक व्हडलें ताळ्याची बॅट आमी देवाक भेटुया येस जेवे यू वील रीड इट आनी यू नो इट मोस्ट प्रॉबली ओके जेवेर म्हणटा गोडी तो वाचून सगळें सांगतलो तेजे वाचून लेखून हा बट बारीक आहा सिस्टर वॉन्ट टू ट्राय येस कम जेवेरे खातीर ताळेची बॅट आमी देवाक भेटुया सिस्टर आतां सिस्टर येयल्या आन्सर रायट आसूं रॉंग आसूं एक ताळ्याची बॅट आमी देवाक भेटुया सिस्टर वॉक लगान आहा जेवेर वॉक लगान आसूं ना सिस्टर बारीक पळयता हू इज दीस मॅन इन कॉपी मारून मेळटा Who is this man? This is a 5 pounds. Pounds I'm getting. Euro, pound. It's a 5 pounds. Anybody can 5 pounds and that's एक picture हा एक photo हा 5 pounds. Pounds मुठे भाषे ना बेसी picture नव्हते. It's a 5 pounds real हा कोण एकूच धाडला म्हाका कोण एकूच धाडला 5 pounds हाची एक picture हा कोण विचार कितें सांगता कम कम फस्ट तें लोकूय वचून रावता आयज घरा आयज लोकूय घरा वचून रावता तेका लागून तुमकां तें घरा धाडूंक सोदता एक ताळ्यांची बॅट देवाक भेटुयात ते कोकना बट आज तुमी रावचे पडले एनीवन हीज नेम इज ऑल्सो दे बट सिस्टर हांव दिसलो वॉक लगान येयलो म्हण मातशें सांगतली म्हूण रियल 5 pounds 5 pounds ते this pound from UK आमगे UK हाय ते वॉकर पाउंड एनीवन 5 pounds from UK ओके दिस मॅन एक कित्याक हाडला जाणा हिज नेम इज विस्टन स्पेन्स चर्चिल विस्टन स्पेन्सर चर्चिल हो एक नांवाचो मनीस हो आनीक ह्या मनशाची आमचे गांधीचे नोट आहा ते भाशेन ह्या मनशाच्या ह्या 5 पावंडाचेर हे सायडीन ताचो फोटो आहा आनी सायडीन क्वीनाचो आहा क्वीन आहा ती आतां हो नोट कित्याक हाडला फादर तुवें आमी पयलें ना म्हण तुका आमी दाखोवपा हाडला अशें घडी थोडे म्हणटले मुकोडे ना म्हाका कोण एकूच धाडलेलो तो तुमकां दाखोवपा हाडला आनी आयज ह्या मनशाचो फोटो कित्याक धाडलो तेजो फोटो कांय बरो दिसना मरे ते मिरे बी पडले आमी काय बरो दिसतात टू कंपेर हिम बट हू इज दीस मॅन इज 1-0 तो आपल्या जिवितान एक 0 बट ही बिकेम हिरो हो मनीस एका वेळार कितें म्हणलां हांवें 0 नथींग अरे हे 0चो फोटो तेंचे एका पावंडाचेर विल बी सरप्रायज हो मनीस 0
पूण कितें जाला हिरो कोणी आमी झिरो आसत कोणी थोडी चीत येता नो वन इज झिरो प्लीज सॉरी नो वन इज झिरो कोणूच म्हाका कांय ना एकटोय हांगासर झिरो ना सगळीं आमी देव मेळ जाल्यार हिरो जावं येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पूण बाबडी न्हू हो मनीस एका ग्रेस घरान जल्मलो कितें म्हणलां हांवें खंयच्या घरान ग्रेस घरान जल्मलो रिच फॅमिली एंड इज बॉर्न इन इंग्लंडाक जल्मलो तो इज बॉर्न इन 1874 वर्साक जल्मलो आनी झिरो कित्याक जाणा शिकपाक झिरो शिकपाक कितें झिरो तुमचे भितरले कोण अशें करून चड पाट फेल सांगले तुमी पळयात तो न्हू हूंय सवेक 3 पावटी फेल जालो 6 कितले पावटी सवेक कितले पावटी फेल जालो कोण हा कोणी कोण जान कोण SSC 1 पावटी जावं येता वो 9th 1 पावटी जावं येता पूण वो सवेकूच 3 पावटी फेल जालो आनी कितें करूं एका बापायची व्हडलो भार मागीर ताचें खंय इस्कॉलच बदललें आनी खंय गेलो आनी लोकत तेणें 6वी 7वी 8वी आनी मागीर लोकत थंय तेणें कॉलेज दिवन केली कितें करूं गाडलो कितें जाण तुमी बॉन पडलो जाल्यार ताणें गाडलो खूब पडटी तेच्यो गाडी ह्या विन्स्टन चर्चिलाची लोक वयताले लास्टाक ताणें खंय हें सोडलें ना ती गाडी कंप्लीट केली इतल्यान ताच्या बापायन चिंतलें खंय ताका आतां आनी लोकांक एकान कितें कोत्तले ताच्या बापायन चिंतलें ताका मिलिटरीक धाडपाक मातशें घोड हाजार चोवपाक आनी मिलिटरीन लेगून तितलें बरें जालें ना नॉट सक्सेसफूल आनी ताणें खंय मागीर चिंतलें आपूण एक पॉलिटिशियन जावपाक हांव एक राजकारणी जावपाक एक राजकारणान वचपाक एक मिनिस्टर जावपाक आनी एक पावटी दोनी पावटी न्हू जितले पावटी तो पडटा तितले पावटी कितें करता वयर सरता पडटा तितले पावटी वयर सरता पडटा तितले पावटी वयर सरता पडटा तितले पावटी वयर सरता आनी अशी ह्या इंग्लंडाचो इतिहास घडयलो ताणें तो खंय 64 years is MP of in England 64 वर्सां खंय तो कितें आहलो MP मेंबर ऑफ पार्लमेंट आनी एज ऑफ 66 वर्सां खंय तो खंय प्रायम मिनिस्टर जालो आनी एकूच पावटी न्हू कितले पावटी 2 पावटी हो मनीस 2 पावटी इंग्लंडाचो कितें जालो प्रायम मिनिस्टर जालो 2 पावटी आनी 46 वर्सां तो मेंबर ऑफ पार्लमेंट कितले वर्सां 46 वर्सां कित्याक अशें घडलें तेच्या जिवितान सवे कितले पावटी फेलू 3 पावटी तेणें केन्ना सोडलें ना ही नेवर गिव अप फेल जाता जावं न्ही पडटा पडनी कित्याक हिरो म्हूण कोण हे संवसारान जल्मलो ना सगळे कडेन हांव हिरो हिरो हांव नको सगळें जायना आनी अशें सांगता ते भशेन बाबा न्हू हे मनशाक इतलेंच न्हय हो हिरो हो झिरो म्हणटा तो ताचें बरें बरयलो कडेन आहा बरें तेचें जायते बूक बरयल्यात ताणें बोटो जायते बूक बरयल्यात ताणें आनी ह्या मनशाक 1951 वर्साक ही वॉन द नोबल पीस प्रायज लिटरेचर अरे एकोडे 6वी क्लास कितें करूंक जायना
उकलून पास जायना. इन 1951 वर्साक ह्या मनशाक नोबल प्रायज. बाबण्णो, बुक ऑफ Psalm 23. Psalm 23. श्रोत्रांची पुस्तक 23 श्रोत कितें म्हणटा कोण सांगता? कोण सांगता? श्रोत्रांचे पुस्तक 23 जाय पाट गायतात बी आमी ते. कोण म्हणले? कोणे म्हणला गो ते? ओके, व्हडल्यान एक आमच्या फातिमा खातीर ताड्यांची बॅट आमी देवाक पेटोवया. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका व्हडल्यान सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना आनी कांय उणें जावपा दिवपाना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. थोडे दोळे बंद केल्यात तरी आसतना म्हणजे हालेलुया, हालेलुया. तुज्या आनी म्हज्या जिवितान कितें उणें आसा ते भरून काडपाक देव आसा. देव आसा. भावणो, देखून सोडनाका, श्वास सोडनाका. एक पाट श्वास गेलो तूं मागीर कितें जालो? मेलोस. असो सांगता डर गया ओ मर गया. देखून ह्या वर्साक श्वास घेवंक सुरू केलो तो श्वास कम ऑन. श्वास सोडनाका. म्हाका सांगात, ह्या वर्सा श्वास घेवंक सुरू केलो तो श्वास कितें येवं, श्वास कितें कोन्नाका, सोडनाका. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. Everyone has your own dream, and your dream only you can fulfill. Otherwise, the dream will be forever and ever dream only. सगळ्यांच्या मनान एक सपन आसा. कितें आसा? कितें आसा? कोणाचें सपन सायमन? तुज्या मनान म्हजें सपन. मारेण म्हणटा मारेणाचें मनान मारेणाचें कितें आसा आनी तें सपन आहा तें मारेणानूच पुरें करूंक जाय. नाजाल्यार युगाच्या काळाच्या शासनाक मारेणाचें कितें उरतलें? सपनूच उरतलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तुज्या मनान एक सपन आसा, तुज्या जिवितान एक सपन आसा. तें सपन पुरें करपाचें काम कोणाचें? तुजेंच. ना तें शासनाच्या शासनाक हें कितें उरतलें? सपनूच उरतलें. भावणो, आयज परो मनयत आसतना हे विद्वान, हांव नको कोण सांगता इंडियेक सावन एकटो गेल्लो खंय. कोण म्हणटा पश्चिमा सावन एकटो येयल्लो. कोण म्हणटा इथिओपिया सावन येयल्ले. अशें जाय जाण म्हणटात. कितल्यो आडकुड्यो, कितल्यो आडकुड्यो. तरी आसतना जेजूक पळोवपाचें ताणें सोडलें. ताणें ना. वादळ मोडाक सांपडले आसतले पूण जेजूक पळोवपाचें ताणें सोडलें ना. आनी नोकेत्रच बंद जालें जेन्ना ते जेरुजालेम पावले तेन्ना. आनी तरी आसतना ते जेजूक विचारतात खंय आहा तो जेजू. आनी वेता आसतना खुशाल जावन येयले. कोणाक पळयलो? कोणाक पळयलो? जेजूक पळयलो म्हूण खुशाल जाले. आनी हाचे पयले वाचप सांगता ताची तुजे वयर सर्वेस्वराची पोरजोळ आहा, मोहीम आहा. आनी देवान आमकां एक देणें दवरलां, फुक्याचें देणें. आमकां एक फुक्याचें देणें दिलां. हें देवाचें केदें व्हड देपण. तितून बाबळीणो, ह्या वर्सान डिफिकल्टी येवनी. डिफिकल्टी येवनी. कितें सोडनाक म्हणलां? कितें सोडनाक म्हणलां? कोण घेवपा जाय तो श्वास? तुगे श्वास तुवेंच घेवपाचो. कसली डिफिकल्टी येवं, हांव हो श्वास सोडचोना. हो श्वास म्हणल्यार देवाची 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 बोड. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 1. देवान माती घेतली. आमचो ब्रदर सांगतालो देवान माती घेतली आनी ती मातये पासून कितें केलो? मनशाक आकार दिलो आनी तातूंत कितें केलो? श्वास घातलो. आनी असो मनीस कितें जालो? जिवो प्राणी जालो. हो श्वास सोडनाका प्लीज. श्वास सोडनाका.
आनी सो कोणाका बरो सुशेगाद. कम ऑन. बुक ऑफ Psalm 46 हांगासर म्हणटा वर्स 15, बी कूल अँड काम, डोंट वरी, युअर गॉड इज विथ यू. शांत राव, देव तुजो रोसना तुजे बरोबर आसतलो न्हू. कोण तो आसतो म्हणटो? आसा, आसलो आनीक त्या रोसण्याक व्हडल्यान ताणेची बेट आमी देवाक भेटुया. व्हडल्यान आसा, आसलो आनीक. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी आयज निमणी वस्त म्हज्या मनान ती नेवर गिव अप. झेवियर, नेवर नेवर गिव अप. केन्ना सोडनाका, केन्ना सोडनाका. जातले, जातले, कोत्तलो, कोत्तलो, चलतलो. कम ऑन, नेवर गिव अप. केन्ना तूं कितें तर सपन चिंताय ते सपन चिंत. आनी नेवर गिव अप. केन्नाच तें सोडनाका, हावेस सोडनाका. कित्याक हांवें सांगलें हो मनीस, हे म्हज्या खबर कितें सांगलें कळ्ळें तुमकां? हो 5 पावंडाचेर मनीस आहा. तो मनशान केन्नाच कितें केलें ना, केन्नाच सोडलें ना. तूं सोडलें, सगळें सांडलें. एक बायल आयल्ली. ही बायल म्हाका सदांच जाता ते दिसा न्हू, सुमार 2 वरां ती बायलेन म्हज्या तकली पिशी केली. आनी हांवें म्हणलें ही बायल कित्याक म्हूण येयल्ली, म्हजें कांयच आयकना. फकत 2 वरां सांगता. आनी हांव नको ती बायलेक कितें उर्बा येता ती सांगूंक. बरें कांय सांगना. बरें आयकपाक कितें येता, उर्बा दिसता. पूण नॅगेटीव आयकपाक उर्बा ना, वास येता. पूण ही बायलेन म्हजो इतलो जीव हायलो. आनी कित्याक ती बायलेक न्हू कॅन्सर जाल्लो. शी सफरींग फ्रॉम कॅन्सर आनी लास्ट स्टेज म्हूण सांगली. आनी आमचे कडेन कांय करूंक जायना म्हूण सांगलें बायलेक दोतोरांनी. जाता जाल्यार तूं टाटा मेमोरियल बॉम्बे हांगासर तें कितें कोत्ता जाल्यार चोय, नाल्यार हिंगा मोर. आनी ती बायल म्हाका सांगता, फादर हांव इतली भाग्यवान मनीस, आनी म्हाका कित्याक हें? खंय आहा तो देव, खंय आहा तो देव? तूं सत मानता देवाचेरी, खंय आहा तो? लास्टाक ती बायलेन 2 वर म्हज्या तकली भायर केली. तिका उलोवपाक म्हाका शक्ती ना. आनी सूर शेवटी ती बायलेक सांगलें, पळय देवाचें घर भरलेलें आसा. देव म्हणटो आसा, आसलो आनी आसतलो. ते देवाची भावातूर. डोंट गिव अप. सोडनाका बाबा, सोडनाका. तूं बरी जावंक सोदताय, तूं जिवंक सोदताय, भावात सोडनाका. देवान तुका सोडलें ना आनी देव तुका सोडचो ना. हें तिका सांगपाक म्हाका कितलीं वरांच काडली म्हजी. आनी सो शेवटी फादर तूं सांगता जाल्यार हांव स्वत मानता. हांव सांगता न्हू, जेजू सांगता. देवा कडेन जायना म्हणलेलें, देवा कडेन जायना म्हणलेलें. कोण सांगता? देव सांगता. तें स्वत मान. आनी ती बायली सगळी मिराक घडली. आनी ती बायलेक ते टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलांत जाता, तूं कित्याक येयल्या? वाय यो? देर इज नथींग इज ए. कोणें धाडल्या तुका? आनी आसले रिपोर्ट सांगतात इट्स कॅन्सर लास्ट स्टेज. आनी ते सांगतात हें कितें कांय, देर इज नथींग. बट बाबा न्हू, ह्या वर्साक तूं तर मिराक पळोवंक सोदताय, ह्या वर्साक तूं भाग्यवान जावंक सोदताय, ह्या वर्साक तूं खुशाल जिवंक सोदताय देवा बरोबर. नेवर गिव अप. केन्ना कितें करनाका, सोडनाका. विस्वास दवर. आनी करूंक तो देव गोरवांच्या गोट्यान जल्मल्लो तो देव आमकां एक एकट्या मेळो आनी आमचें जिवीत तो उजवाडीत आनी बरे भाशेन भरलेलें करूं म्हूण हे मिसान एकामेका खातीर मागुया.